बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयच्या दिसा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात. थँक्स गिविंग मास फॉर फादर डेनिस डिसोजा ऑन हिज बर्थडे बाय रोनाल्ड जानसी टावन. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता विना कास्तेलिनो. 8th बर्थडे रेबेका जियाना कुवेल्लो कुवेट टावन. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता स्टॉलिन डिसोजा. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयता. तशेंच सांगसर कोणी जल्मा दीस आचारसितात वा तुमच्या कुटुंबांतली कोणी जल्मा दीस आचारसूंची आसात जाल्यार तांकांय आमी शुभाशय पाठयता. जिवितांत सबार आशिर्वादां जोडलेल्या आनी सर्व रितीने देवाचो आदार लाभलेल्या खातीर आमची भाऊ भयणी देवाक आज अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन देवाक अर्गां दिता. रेगन फ्रांसिस डिसोजा मुद्रांगडी टावन. जॉयल रेबेल्लो किनिगोळी टावन. डेन्सिल मेनेजस बेळमण टावन. जेसिंता सेरावो कद्री टावन. लिडिया मेंडोन्स आनी कुटुंब मुल्की टावन. लॉरेन्स मेनेजस बळकुंजे टावन. वॉल्टर आनी शालिनी सिक्वेरा विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेराच्या जिविता पासत देवाक अर्गां दितात. किनिगोळी टावन. आपल्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसांवां खातीर देवाक अर्गां दिता. प्रिमा ज्योती बेनीस. विजा लाभलेल्याक पासत देवाक अर्गां दिता. झिनी बॉम्बे टावन. देवाक अर्गां दिता. मेल्विन डिसोजा मुल्की टावन. क्लारा डिसोजा मियार टावन. जॉन मेंडोन्सा पांगळा टावन. रायन मनीश क्वाड्रस शिरवान टावन. गॉडविन मोंतेरो सुरतकल टावन. जॉइनल आनी जिनिता मेनेजस सुरतकल टावन. सिरिल पेरिस बचपे टावन. जानिश आनी जेसिका सुआरेस सांतेकट्टे टावन. अवितस स्टेल्ला कर्नेलियो सांतेकट्टे टावन. जॉयल मेनेजस पांगळा टावन. तशेंच देवाचो आदार सदांच आपल्या जिवितांत गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन आनी देवाच्या आदारान आपली जिणी बरी जाता. बऱ्या भलायकेंत आमी जियोंक शकता. संतोश अनुभव करूंक शकता. म्हणल्यार इराद्यान आपल्यो गरजो देवा मुखार दवरता. गुड हेल्थ ऑफ वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन. वेरिकोस वेन्साचें प्रॉब्लेम गुण जावचे खातीर देवाचो आदार मागता. जानेट अल्मेडा हेजमाडी टावन. आपल्या जिवितांत एक बरें काम मेळचे खातीर देवाचो आदार मागता. डन्स्टन डिसोजा बॉम्बे टावन. आपणाचो जागो विकून गेला पूण ताचें सेटलमेंट पयशांचे सेटलमेंट आनी की जावना. तशेंच आनी एक जागो ताचे सबार इश्यू आसात. त्या खातीर देवाचो आदार ते सगळें सुशेगायन जावचे खातीर देवाचो आदार मागता. आमरोज करवालो कुंदापूर टावन. आपल्या पुताच्या शिकपा खातीर आनी परिक्षेक एक बरी तयाराय करूंक देवाचो आदार मागता. फ्रांसीस आपल्यो वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. लिल्ली लोबो किनिगोळी टावन. 10th बोर्ड एग्जामा पासत देवाचो आदार मागता. इडेल जेनिफर मेनेजस. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड टावन. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. प्रशांत लोबो मागुंडी टावन. आपल्या प्रत्येक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. दुल्सिन डिसोजा. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून जेजू मारिफांत बसयलेलें सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. सोल ऑफ जोसेफ पेरेरा. सोल ऑफ सेलिन फर्नांडीस. सोल्स इन पर्गेटरी बाय विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर. सोल ऑफ प्रिया रोड्रिगस बायंदोर. Departed souls of Peter Noronna and Flora Noronna. Soul of Peter Montero Suratkal. Soul of Joseph Agopin Montero Suratkal. Soul of Brother T.K. George Shiomoga. Soul of Mr. Benna Pinto. Soul of Francis and Mercy D'Souza Hejamadi. Soul of Peter Pinto and Elisa Pinto Kinigoli.
Third death anniversary of Norbert Lionel Deza. Month's Mind Mass of Sister Olinda Pereira. 42nd death anniversary Mass for soul of Carlos Rodriguez. Departed soul of D'Souza and Power of family members by Rock and Dorothy D'Souza, Mumbai, Malad. Souls in Purgatory by Rock and Dorothy D'Souza, Malad. For the soul of Alfonso Monto Pinto, 42nd death anniversary, and Agnes Pinto, 7th death anniversary. For the departed souls in the family by Jayesh. Souls in Purgatory by Walter and Shalini Sikwera Kinnigoli. For the soul of Gratian Jenoronna. For the soul of Henry Lobo Kandiuli, Mumbai. Soul of Nelson Rodriguez Udyavar. Soul of Rohan Quadras Shirva. Soul of Irene de Mello Mangalore. Soul of John D'Souza and Corses D'Souza Katipalla. Soul of Peter Montero Suratkal. या राद्यांपासून या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागतना आमच्या वैयक्तीक राद्यांपासून देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागोंक आमकां समी आयती करया. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवस रुकारांत तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता विशेष रितीन आमच्या जिणये परिवर्तना द्वारे क्रिस्तांवपणाचे फळ जोडचे व्यक्ती ह्या संवसारांत आमी जावच्याक आयची वाचपां आमकां पावणे दितात. प्रत्येक रितीन हर एक आमच्या जिविताच्या घडयांनी देवाचो आदार लाभता. देवाचो सांगात आमकां आसा. देवाची कृपा आमचें जिवीत आवरत करता. तें सगळें पाती येवन आमच्या उणेपणाच्या नेस्कतकायेच्या संगती मदें भावार्थाक जीव दिवचे हर एक अशे गुण आमच्या जिवितांत आपणावंक आयची वाचपां आमकां पावणे दितात. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर ह्या दैवीक कुलोरेतीर मंदिरांत येवन हो दीस आमकां रचलेल्या देवाच संगी करसूंक ताणें आमकां फावो केला. बळगटाय दिल्या, सकत दिल्या. आमच्या उणेपण अस्कतकाय थावन जैतेवंत जावन देवाच्या हाजीरपणांत रावचें भाग ताणें आमकां फावो केला. हें सगळें नियाळण हर एक रितीन आमच्या जिवितांत देवाक आमी अर्घां दिवया. देवाची स्तुती वाखणया आनी आमच्या उणेपणांत अस्कतकायेन सदांच तो आसा म्हणलें पाती येवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा मागच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच गुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया.
सर्वेस्पर आमच्या बापा आमच्या पातकांक लागून आमचें जिवीत निर्फळ जाला आनी आमकां कश्ट फावो म्हूण आमी वळखून घेता. आमची दया कर, आमकां फावो आसलेली ख्यास्त वाटय आनी तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं आमचें क्रिस्ती जिवीत बऱ्या करण्यांनी सुफळ जावं दी. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमान पुस्तकांतले वाचप. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकाचो बकऱ्या हिंड राखतालो. एक दीस तो आपलो हिंड आराणे उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो. जिलकूट जळटालें पूण तें लासानांतलें तें ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें, जिलकूट कित्याक लासाना? हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो. मोइजे, मोइजे. मोइजेन जाप दिली, आबले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयांच्यो वाणो खाड, कित्याक तूं उबो आसा तो जागो पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हांव तुज्या पुर्वजांचो देव, देव आब्रामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. तेन्ना मोइजेन आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचे दळदीर पळोवन पळयलां. तांकां दगदितल्या अधिकाऱ्यातावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरातावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या, हित्तीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. मोइजेन देवाक म्हळें, बरें, हांव इस्रायेलीता सोशी वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडलां, पूण ती म्हाका विचारतली ताचें नांव कितें. तेन्ना हांव तांकां तें कितें सांगू. देवान मोइजेक म्हळें, जो हांव आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय, हांव आसा, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडलां. उपरांत देवान मोइजेक म्हळें, तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव आब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडलां. हे म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो 6 संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उद्गार. सर्वेस्पोर सगळोस कनवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोस कनवळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरसी, जिवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरसी आनी ताचे सरोपकार केदीस विसरू नाका. सर्वेस्पर सगळोस कनवळो आनी दयाळ. तोस सर तुझे अपराध बक्षिता, सकड पिडांक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोगानी
फुलां म्हणटा तसल्या फुलांच्या मोकटान तुका नेटयता. सर्व स्पर्श क्लोज कणवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पराची कृत्यां न्याय नीतीची जुलूम भोगतेल्यांक तूं नीत करून दिता. मोइजेक आपलो वांटो ताणें उगडल्यो. इस्रायेलाक आपली विचित्रां ताणें दाखयली. सर्व स्पर्श क्लोज कणवळो आनी दयाळ. सर्व स्पर्श क्लोज कणवळो आनी दयाळ. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतल्यान वाचप. भाव भयणीनो, मैजेचो सांगात धरून गेल्ल्या आमच्या पुर्वजांक कितें घडलें आनी तुमी तें विसरनाय. ती समेस्त कुपाचे सावळेक आचली आनी दर्यांतल्यान चाबितायेन उतरून गेली. मैजेची पाटलावदारां जावन कुपांत आनी दर्यांत तांणी समेस्तांनी स्नान घेतलें. तांणी सकाळांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आनी समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेलीं. आपल्या सांगाता पैणार वेतेल्या कडपांतलें उदक तीं पियेलीं. तें कडप म्हळ्यार क्रिस्त. तरी पूण तांचे मदलीं चडावत जाणां देवाक मानवलीं नात. देखून तांची मोडी अरण्यांत शिंपडली. ती आशेल्लीं तशें आमी खोट्या वस्तूंची आशा करिनाय म्हूण आमकां एक दाखलो जावन ह्यो सो संगती घडल्यो. आमी पुरपुरचे न्हय, तांचे भितरली थोडी पुरपुरोंक लागली आनी संवार करणार देवदूतान तांकां नाश केली. हेरांक एक दाखलो जावचे खातीर हें सगळें तांकां घडलें. संवसाराच्या काळाच्या शेवटाक पावलेल्या आमकां सत्राय सांगचे खातीर तें बरोवन घालां. ह्या पासून जो कोण आपूण गट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पोडानाचें सत्राय घेवन. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. पत्की जिनी बदला म्हणटा सर्वेश्वर सर्गींचे रास लागीं पावला. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू लागीं थंय हजर आसलेल्या लोकांच्या जम्या पैकीच्यांनी थोड्यांनी गालिलेयागारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवीशी मरिल्ल्या विशयांत खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणालो, त्या गालिलेयागारांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गालिलेयागारां प्रास ते चड पातकी म्हणून तुमी चिंतात वे? बिलकूल न्हय. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोन तुमची जिणी बदल करीत तुमी समेस्त तांचे बरींच नाश जातल्यात.
शिलोयंत थोर कोसळून पडून 18 जण मेल्ले. जेरुजालेमांत असलेल्या हेरां समेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगतां, पाताक रडून तुमची जिणी बदल्ले खरेत, तुमी समेस्त तांचे बरेंच नाश जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगूंक लागलो. एका मनशान आपल्या दाखा मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालिकाक आपोवन तो म्हणालो, पळय, 3 वर्सां थावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येतां, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळ्ळा ना. देखून तो कातर घाल. धरणे कित्याक ताणें भार दिवचो? तवळ मालेन म्हळें, धन्या, आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांव ताचें मूळ सोडवन सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें, नांतर तो कातर घाल. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, काकुळदार बाप जिणये परिवर्तनाद्वारे क्रिस्तांवपणाच्या मौल्यांनी भरलेली फळादीक जिणी जियोंक उलो दिता म्हणल्या त्या संदेशाचेर आज आमकां नियाळ करूंक उलो दिता. काकुळदार बाप हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत जिणये परिवर्तनाद्वारे क्रिस्तांवपणाच्या मौल्यांनी भरलेली फळादीक जिणी आमी जियेसय म्हण तो आपोवणें दिता, आशेता आनी सदांच त्या प्रमाणे चमकजय म्हण आमच्या जिवितांत तो इरादो दवरता. त्या खातीर आज आमी आमकांच विचारूंक जाय, आमी फळादीक गे. आमी फळादीक जावन आसा गे ना गे म्हणल्यार आमी आमकां विचारल्यार कळटा. दुसऱ्यांक बैल्यान पळयल्यार कसो आसा ताजी बैली चाल मात पारखून आमी सांगेत शिवाय आमच्या वैयक्तीक भितरल्या आंतरीक जिवितांत आमी फळादीक आसांव गी ना गी. आमच्या आत्मीक संगती मारिफात आमची जिणी आमी बांदून हाडता गी ना गी म्हणलें आमकां कळीत आसा शिवाय दुसऱ्या कोणाकी कळीत ना. देवाक कळीत आसा, पूण उरिल्ल्यांक संवसारांत म्हजे बोवारी म्हज्या कुटुंबांत जिये मनशांक कोणायकी तें कळीत ना. त्या खातीर हर एक रितीन म्हजी फळादीक जिणी सदांच कोणाक मानता तसली जाय जाय. तें एक सवाल म्हज्या मुखार आसा. जर तर पेल्याक दाखोवचे खातीर हांव फळादीक जावन आसा म्हूण बऱ्या बऱ्या संगती मुखांत ताका दाखोवन दिता, पूण म्हज्या जिणयेंत आंतरीक रितीन बदलावण ना, बरेंपण ना, तर देवान म्हाका रचलेलो सो इरादो संपूर्ण जायना. देवान म्हज्या जिवितांत बरें आशिल्लें संपूर्णतेक पावना. त्या खातीर हर एक रितीन जो देवाचो इरादो म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत ताणें रचलेलो आसा तो संपूर्ण जायचय जाल्यार कोणें सांगात दिवचय? आनी एकल्यान गे वा हांवें सांगात दिवचय? जर तर हांव सांगात दिता त्या दाळा म्हजी जिणी बरी जाता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव आमचो रचणार काकुळतीचो सागोर जावन आसा म्हण आमी सगळ्यांनी वळखात. हांव पवित्र सभाय आमकां सांगता, हर एक रितीन आमकां विविध याजकां मुखांत नियाळांत मेळटा देव आमचो रचणार आनी काकुळतीचो सागोर. त्या खातीर देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला आनी विशेष कंत हुस्को आमचे वयर दवरता म्हणल्यार आमी जाणा आसा. खंय जावन आमी जाणा जाता विशेष कंत हुस्को आमचे वयर आसा म्हणलो आमचे वयर विशेष कंत हुस्को देवाक आसा. खंय जावन आमी समजून घेता. पवित्र पुस्तकांत आसा इस्रायल प्रजेच्या जिवितांत कसलो कंत हुस्को ताणें दाखयिल्लो आनी त्या खातीर आयच्या दिसा पयलें वाचप आमी आयकलें. तातूंत खंयच्या रितीन इस्रायल प्रजे थंय कंत हुस्को दवरची
ती चिंतना देव वाटायता म्हणलें मोइजे मुखार तो प्रगट करता. त्या खातीर तांकां बाचावी दिवचे खातीर आनी हर एक रितीन तो सांगात आमच्या जिवितान भरपूर मोपान आसा म्हणलें वळखून आमी देवातय आमचो मान बागयता, देवातय आमचो बोवाट उसारता आनी देवाच्या सांगातपणान आमची जिणे जियोंक प्रयत्न करता. वय की न्ही? वय. त्या खातीर देवाचे रचनेंत मनीस एक विशेष रचना जावन आसा. देवाच्या रचनेंत रचयल्ल्या सगळ्या संगती पैकी मनीस एक विशेष रचना जावन आसा आनी आमच्या जिवितान आजची चिंतपा सकत आनी हर एक निर्धार करची शाती आमकां देवान दिल्या. हर एक रितीन आमचे थंय आजची चिंतपा सकत हर एक संगती आमी चिंतूंक शकता न्ही गे. आमकां दूख जाल्ल्या दाळा, आमकां खंयसरी गाय जाल्ल्या दाळा, आमकां बेजाराय जाल्ल्या दाळा, आमकां संतोश जाल्ल्या दाळा आनी एकल्यान आमकां होगळ येताना हर एक आमी चिंता आठोवंक शकता, ताचे विशयान नियाळ करूंक शकता. आनी तशेंच आमच्या जिवितान निर्धार करची शाती आमकां देवान दिल्या. खंयसरी फलाण्या जाग्याक वचा जाय, खंयच्योय संगती हांवें करी जाय, खंयची योजना हांवें मांडून हाडी जाय, निर्धार हांव करूंक शकता. ती शाती म्हाका देवान दिल्या. त्या खातीर ह्यो दोनी सक्ती चिंतपा सकत आनी हर एक निर्धार करची शाती देवान आमकां दिल्या आसता. ताका लक्ती जाल्ली जिणी हांवें जिये जाय न्ही गे. आनी जर तर ती जिये जाय जाल्यार आमकां आत्मीक रितीन देवान दिवच्यो हर एक संगती आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाय. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या चिंतपा आनी निर्धारा प्रकार आमी सर्व संगती करता आनी त्या चिंतपाक आनी निर्धाराक लक्ती जाल्ल्या संगती मारिफात संवसारांतली आमची जिणी आमी बांदून हाडटा. कृशीच्या क्षेत्रांत आमी पळयलें जाल्यार आतांच्या काळार चालतेर आसचें ग्राफ्टींग म्हणटा आमी. झाडांक ग्राफ्ट करचें, साद्या रितीन आसचें त्या मुळाक आनी एक सडीत फळ दिवचें, बेगीनच फळ दिवचें आनी सर्व रितीन बरें रुचीक फळ दिवचें. झाडाचो वा रुखाचो फांटो ताका ग्राफ्ट करून बेगीनच फळ मेळच्या बरी त्या क्षेत्रांत आमी सबार रितीची संशोधनां जाल्लीं पळयल्यांत आनी तसलीं झाडां आमी घरा हाडून लायल्यांत. त्या खातीर कृशीच्या क्षेत्रांत ग्राफ्टींग म्हणलें हर एक रितीन सडीत फळादीक करचें एक संशोधन जालां. आनी जर तर तो फांटो वाडटा आसतना खंयचो ग्राफ्ट केला पळय, तो फांटो वाडटा आसतना तें सादें मूळ आसलें तातूंत दुसरे फांटे आयले जाल्यार तें ग्राफ्ट करून ताचेर दवरलो इरादो बेगीनच फळ दी जाय, रुचीक फळ जाय जाय, सर्व रितीनी मस्त फळ थंयसर उत्पन्न जाय म्हूण दवरलेलो इरादो आसा पळय तो जारी जायना. त्या साद्या मुळांतावन आयिल्लीं झाडां सडीत प्रभावीत जातात, सडीत वेळ काडटात, सडीत ईट त्या झाडाक मेळचो ती घेतात आनी ती ज्या इराद्यान तें ग्राफ्ट केल्लो फांटो आसा ताका नाश करतात. त्या खातीर हर एक रितीन ते फांटे आमी मोडून काडूंक आसा. ताचो वाडावळ वा प्रभावीत जावच्यो हर एक संगती आमी थंय तावन काडून उडोवंक आसा आनी त्या फांट्याक आमी सडीत बोळ मेळचे बरी पळोवंक आसा. मनशां आसकतकायेच्या सैमांत आसलेल्या आमच्या जिवितान मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, भावार्थाची ड्युटी, भावार्थाचें जिवीत, क्रिस्तांवपणाचें जिवीत म्हज्या मनशा सैमाच्या त्या अस्कतकायेच्या सैमाच्या त्या जिवितान ग्राफ्ट केल्लें एक वर्तें दायज. त्या खातीर आमच्या जिवितान भावार्थाची ड्युटी सदांच जिवाळ दवरल्या करीत आमच्या जिवितांत तो जीव आमी भावार्थाच्या संगती मारिफात आपणायलेल्या बरी आमी मनशां अस्कतकाय कितें दिल्यार कालें जाता. मनशां अस्कतकायेच्यो संगती सडीत आमच्या जिवितान प्रभावीत जातात, भावार्थ शेळेता, भावार्थाच्यो संगती आळसायोच्यो जातात, भावार्थाच्या संगतीक हांव निर्लक्ष करता आनी भावार्थाक वाडवळ दिवंक फळ उत्पन्न करूंक हांव सोडिना. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर तर हर एक रितीन क्रिस्तांवपणाचें जिवीत सडीत फळादीक जाय जाल्यार हांवें म्हज्या ह्या संवसारी जिवितांत येवच्यो संवसारी संगतीक लक्ती जाल्ल्यो
वायट संगतींक वायट वंदवण्यांक ओडन म्हजी जिणी त्या संगतींक प्रभावित करच्यो हर एक संगती हांवें काडून उडोवंक जाय. त्या दाळा मात्र म्हज्या भावार्थाक खरो अर्थ लाभता, प्रभाव लाभता आनी जिणी म्हजी संतोशाची जाता. सबार पावटी आमी ह्या अस्कतकायेच्या संगतींक वाडोवंक दिवन आमकां तेंचो पुरो म्हणलें चिंतापी आमच्या मतींत काळजांत येता आनी देखून आमी चुकता. सर्वेस्परा देवातावन पयस वेता. सर्वेस्परान आमच्या जिवितांत दवरलेलो इरादो आमी संपूर्णायक पावोवंक शकना. त्या खातीर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 वाक्य 17 हातूंत आमकां सांग पावलो अशें सांगता. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 17. ह्यो सोर संगती येवन ज्यो आसात त्या घडी तांचो फकत सवड्यो मात्र तांची नीज रूप क्रिस्त. Colossians chapter 2 17. Okay. उतरान आनी करनेन आमची जिणी सर्व रितींनी देवाक मानतात असली क्रिस्तांवपणाची जावन आमी जियोवंक सर्वेस्पर आमकां आपोवणी दिता म्हूण सांग पावल आमकां सांगता. त्या खातीर आयच्या वांजेलाच्या उतरां मुखांत जेजू आमकां अंजुराच्या रुखा विशीं आनी ताच्या फळां विशीं समजणी दिवन मालीच्या विनंते प्रमाणे आनी एक अवकाश दिवन सो आमी पळयता. त्या खातीर हर एक रितीन अंजुराचो रूख फळां दिवच्याक तो लायिल्लो आनी सर्व रितींनी त्या फळां दिवचे मारिफात तो जिवाळ आसा आनी सर्व रितींनी त्या मालीक संतोश दिवंक शकता म्हणलें चिंताप थंयसर आसलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देव आमचो काकुळटीचो बाप जावन आसा. मोगाचो तो सागोर आनी ताणेंच आमकां रचला आनी आमचें उणेपण अस्कतकायेचें जिवीत ताका कळीत आसा म्हणलें तो दाखोवन दिता. तरी त्या अस्कतकायेच्या जिवितांत म्हजी आनी तुमची जिणी वायटाक बली जायनासतना सूख निर्धार आमी करनासतना आनी आमचें जिवीत काळजांच्या बोगणांक इडें करून दिवन सर्व रितींनी देवातावन मेकळें करनासतना जियोवंक तो आमकां उलो दिता. देखून हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत देव काकुळटीचो म्हूण जाणा आसतना हांवें कितें करीत जाय? देव काकुळटीचो म्हूण हांव जाणा आसोन म्हजी जिणी जियेतना हांवें कितें करीत जाय? म्हज्या कशे प्रकार जिये जाय गे? म्हज्या जिवितांत खंयच्योय संगती केल्ल्यो सारक्यो, त्या खातीर हांव तशेंच करता म्हणलें म्हजी जिणी जियेल्यार आमची जिणी अर्थावरीत जायना. त्या खातीर तशें केल्यार आमी जायना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हज्या जिवितांत खंयसर तरी हांवें लगाम घालूंक आसा, जिणी बदलूंक आसा आनी बरीं फळां उत्पन्न करचे व्यक्ती हांवें जावंक आसा. आमी हर एकल्यांनी गुगल मॅप वापरचें पळयलां. गुगल मॅप आमी पळयणार वेता आसतना आमकां फलाणो जागो गोत्तनातल्यार आमी तो वापरता, न्हय गे? आनी गुगल मॅप आमकां खंयचोय लागशिल्लो वाटो खंयच्यो आसात त्यो दाखोवन दिता. जावंक पुरो थोड्या फावटी कश्टांच्यो बारीक एक गाडयेच्यो मात्र आसल्ल्यो मारोगी आमकां दाखयता. इस्लान गेल्यार रूख लागता, ताजे फांटे लागतात, पुरो आसा. पूण 55 मुस्तासोनी आमकां शेवटाक व्हरून पायता. पूण सबार पावटी जर तर ती वाट चुकली जाल्यार गुगल मॅप कितें करता? यू टर्न दाखयता, फाटी ये आनी सारक्या वाटेक तूं वच. यू टर्न दाखोवन आमची वाट सारकी करून दिता आनी सर्व रितींनी चुकोवन गेल्ली वाट हर एक रितीन सारक्या वाटेक सरी जाल्ली जावन आमी त्या फलाण्या जाग्याक वा शेवटाक वचोंक आमकां कारण जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची जिणी सदांनीत त्या गुगल मॅपा बरी. हर एक रितीन समकत हांव देवाचेर आमची मोत केंद्रीत करन. तें दायज पुनर्जीवनपणाचें देवान आमकां बसयलां, ताचेर आमची मोत केंद्रीत आसा आनी थंयसर केंद्रीत जाल्ल्या त्या मोती आनी काळजाच्या जिविता मारिफात आमी मुखार समकत हांव. पूण सबार पावटी असल्यो संवसारी अडखळ्यान भरलेल्यो सर्व संगती आमकां देवातावन पयस व्हरतात. देखून आज जेजू आमकां अंजुराच्या रुखाचें निदर्शन दितना म्हजी जिणी त्या अंजुराच्या रुखाक सरी जाल्ली जावन नियाळूंक उलो दिता. कित्याक
अंजुराच्या रुखाक सरी जाल्ली जावन हांवें आज नियाळोंक जाय. म्हाका असलेल्या देवान सर्व संगती दिल्यात, चलची सकत दिल्या. हर एक रितीन म्हजे विश्वे बरे आसात, म्हजी चिंतपा सकत बरी आसा, म्हज्या जिवितान सर्व संगती हांव करूंक शकता. आनी इतलें सगळें दिवनी ताच्या वयर देवान ताची काकुळट प्रगट केल्या. सर्व रितीन ताचो सांगात आमकां दिला. तितलें आसून आमी देवाक विधेय जावन देवाक विश्वासी रावून आमची जिणी जियोंक चुकता. कित्याक ती प्रतिफळ उत्पन्न करची जिणी आमच्या जिवितांत येना. कित्याक मनशां आसकत कांयच्या त्या सैमांत आजच्यो सर्व वायट संगती प्रभावीत जावंक आमी सोडिल्ले वरवीं आनी हर एक रितीन आमची जिणी संवसारी संगतींक मेतेर केल्ल्या वरवीं. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 15 वाक्य 5 हातूंत आमकां जेजू अशें सांगता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी हांव ताचे थंय रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खरी एकल्याक आमकां जेजू त्या दाखवाली थंय एकवटीत जाल्ले फांटे जावन जियोवन आमची जिणी फळादीक करूंक, फळ उत्पन्न करूंक देवान आमकां आपयलां. त्या खातीर देवाक चिडकोवन जिवाळ जावन रावचें आयच्या ह्या आधुनीक काळार अदीक गरजेचें. जर तर हांव देवाक चिडकोवन रावून देवाचो आदार मागून भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवन देवाचें उतर नियाळून आत्मीक संगती मारिफात हर एक म्हज्या जिवितांत येवच्यो वायट संगती पयस करून हांव म्हजी जिणी जियेना तर म्हजी जिणी नासाच्या वाटेन समकतली. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या खातीर पयल्या वाचपांत आमी मोइजेच्या आपोवण्या विशीं आयकत. हांव जळत्या बोल्या मारिफात देवान मोइजेक आपयलें. मोइजे इजिप्तांत पळून आयिल्लो, आपल्या जिवितांत हर एक रितीन आसलें उणेपण लिपोवन दवरन त्या संगतींत पयस रावंक ताणें निर्धार केल्लो. पूण हांगासर देव कितें करता, ताचें उणेपण ताच्या जिवितांत आसली अस्कत कांय पळयना. बगार ताका एक साधन जावन एक मुखेली जावन त्या आपल्या परजेक बचावी दिवच्याक तो विंचता. आनी ह्या वेळार मोइजे आपल्या जिवितांत बदलावण अनुभव करता, परिवर्तन अनुभव करता, देवाचो सांगात भोगता, देवाचें तें लक्षिलें अनुभवाचें जिवीत जियोंक तो हर एक रितीन तयार जाता. आनी ते दाळा हर एक रितीन ताच्या जिवितांत तें परिवर्तनाचें चिंता त्या जळत्या बोल्या मुखार येवचें आमी पळयता. हर एक रितीन तो विचारता त्या लोकान, तूं कोण म्हूण विचारल्यार हांव कितें सांगू. सभार संभाशण तो देवा मुखार करता आनी अशें आपल्या जिवितांत परिवर्तना द्वारे भावार्थ तो दृढ करता. आनी उपरांत आपली जिणी इस्रायल परचेक बचावी दिवच्याक, त्या बंदडेंत भायर हाडच्याक आनी सर्व रितीन तांच्या जिवितांत संतोष लाभोवच्याक तो कारण जाता. देवाच्या परजे खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिल्लो मोइजे हर एक रितीन देवाची वाट सदांच आपली वाट जावन घेता. भावार्थांत तो घट जावन देवा मुखार घालतो आनी विश्वासी रावता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज म्हाका आनी तुमकां देव त्याच दृश्टेन पळयता. म्हजें उणेपण, म्हजी अस्कत काय म्हज्या जिवितांत देवात हांव पयस सरल्यो घडयो तो पळयना. बगार त्या घडयां मदें म्हज्या जिवितांत परिवर्तन करची शाती हांव आपणायतां गी, बदलावण आपणावन ती जिणी परत भावार्थाची करूंक हांव पेसाडटां गी, तें देव पळयता. आनी जर तर तें चिंताप म्हज्या जिवितांत आसा, तो निर्धार हांव करता, देव म्हाका ताच्या काकुळटीन वेंगता, म्हजी जिणी ताच्या मेसावा खातीर विंचता. आनी सर्व रितीने जंय तर हांव आसा म्हजो बेस आनी म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन भावार्थाची जिणी जियोंक तो म्हाका अवकाश कर दिता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देव आमचे सगळे वायट जाणा आसा. देव आमी हर एका उणेपणाच्या संगतींनी आमी फाटी येशें
तो राखून रावता आनी आज परत आमची जिणी ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तो आपयता. देखून सांपेद्रोन बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 9 2 Peter chapter 3 verse 9. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बसवणी पाळोवंक गळाई करिना. सोमी आपली बसवणी पाळोवंक गळाई करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीर्घ सोंसणीकाय घेता. पूण तुमचे लागीं तो दीर्घ सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नाश जायनाये. तुमचे मध्ये कोणूच नाश जायनाये. बगार सोमेस्तांनी आपणातय परता जाय म्हूण ताची अपेक्षा. बगार सोमेस्तांनी आपणातय परता जाय म्हूण ताची अपेक्षा. त्या खातीर आमी कोणी नाश जावंक नजो. आमी हरी एकल्यांनी बचावी जोडी जाय. आमी हरी एकल्यांनी सोमयातय परता जाय म्हणली वरती आशा ताची. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयलेल्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांपावलान सांगची ती जागवणेची उतरां आमी आयकली. कोरिंथाच्या परजेक तो विशेष रितीन मोइजेन इस्रायल परजेक हाडून आयिल्ली रीत, कशें ती संतोशान इजिप्तांत आयिल्ली रीत, कशें तांणी देवाक वेंगल्ली रीत आनी हर एक रितीन तांच्या जिवितांत तो देवाचो मोग अनुभव केल्लें तो वर्णिता. आनी ताच्या उपरांत म्हणटा सबार रितीन मोइजेच्या त्या मुखेलपणाद्वारे इजिप्तांत आसल्या त्या इस्रायल परजेच्या जिवितांत ती भायर येताना बसयल्ल्या गांवाक पयण करता आसतना सर्व संतोष तांकां लाभलो. देव तांचे संगीत चमकलो. देवान तसो आदार तांकां दिलो. पूण जाल्यार तांचे मदें थोडी देवा विशयांत सूख चिंता पाठोवंक लागली. देवाक पुरपुरोवंक लागली. देवा तावन पयस सरली. हिंड चमकताना ती तांचे संगीत चमकली जाल्यार तांची जिविताची साल सारकी नातरली. त्या खातीर तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमी विश्वासपणान जो मोग देवान तुमच्या जिवितांत प्रगट केल्लो आसा त्या मारिफात तुमची जिणी जिये जाय म्हूण तो जागवणी दिता. तीच जागवणी आज म्हाका आनी तुमकां त्या दुसऱ्या वाचपा मुखांत मेळटा. खरी एक रितीन आमच्या साक्रामेंतांद्वारे ही आमची जिणी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां पळोवन दिल्लें जिवीत जावन आसा. त्या खातीर तो पाटलाव करता आसतना हेरां वेतात. त्या खातीर हांवूय वेता म्हणल्या बरी सबार रितीनी आत्मीक संगती आमी आमच्या जिवितांत करूंक वेता. पूण नीज रितीन हांवें म्हज्या आत्मीक संगतीद्वारे म्हज्या भावार्थी जिविताद्वारे नीज बदलावण आपणावंक, तें परिवर्तन हाडूंक, ती पातकी जिणी बदलोवंक आनी ती बरेपणाची मेठां म्हज्या जिवितांत आपणावंक हांवें प्रयत्न केला गे. ते महत्वाचे मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जर तर सांपावलान कोरिंथकारांक दिल्ली ती जागवणी हांवें घेतली जाल्यार म्हजी जिणी बरी करूंक म्हाका साथ दी. कित्याक देवानी म्हाकाय ती चिंतपा सकत ती निर्धार करची शाती दिल्या. आनी जर तर ती चिंतपा सकत आनी निर्धार करची शाती म्हजी जिणी बरी जायचय म्हणलो निर्धार घेता. म्हजी जिणी देवाच्या वाटेन चमकल्ली जिणी जायचय म्हणलो निर्धार घेता. म्हजी जिणी भावार्थाची जावन उल्हास भरीत हांवें जायचय म्हणलो निर्धार घेता. त्या दाडा म्हजी जिणी बरी जातली. त्या दाडा म्हज्या जिणेन संतोष लाभतलो आनी त्या दाडा म्हजी जिणी हर एक रितीन देवाक मानता तसली जावन जियोंक म्हाका साध्य जातलें. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हो निहाळ आमी करता आसतना विशेश रितीन देव काकूळ दिसो सागोर म्हणलें आमी वळखून घेवया. देवान आमकां आनी एक अवकाश दिला म्हणलें आमी मानून घेवया. तो अवकाश ह्या प्राजिताच्या काळार उरिल्ल्या दिसांनी आमी गळसून आमची जिणी भाग्यवंतपणाची करूंक देवाक मानता तसली जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बाप तो सर्ग आनी भितुमिसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्व काळांत बापा तावन जल्माला. देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपसल्लो करो देव. तो देवा तावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सर्गार तावन तो देवलो.
आणि पवित्र आत्म्यावरवी ओंकार मरियेचे उदरी ताणे कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे पसोत पॉन्स पिलाताकाल ताका कुसार मारलो ताणे कष्ट मरण सोसले आणि ताका आनी केलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आणि ताचे रासवटकेक शेवट आसचो ना आणि पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आणि जीव दातार तो बापा आणि पुता ताव निपसला बापा आणि पुता बराबर ताकाय संसर्गो नमस्कार आणि महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आणि धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव आमचो काकुळतीचो बाप हर एक रितीन आमचेर कंतुस्को दवरता आमकां ताचो आदार फावो करता तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी ह्या वखदां देवाचो मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या भोव दयाळ बाप्पा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पापा साहिबाक, सर गवळ्यांक आनी ह्या जाकांक तुज्या काकुळतीचो अनुभव लाभय. तांचे ताब्यान आसचे परजेक पातकी जिणेक पाठ करणं बऱ्या सलीच्या जिविताक वेंग मारूंक शिकोवच्या मिसावान उर्बेवंत कर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजाबावरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी सोमयाचो आदेश पातकी जिणी सांडा मोतीन दवरन बरे जिणेच्या साली मुखांतर फळाबरीत जिणी जिवंक आमची काळजां मनां उक्ती कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक खासगी गरजो ह्या वखदां देवाक आमी समर्पया. आमच्या पाप साहिबा पासत विशेष रितीन ताच्या बऱ्या भलायके पासत आमी मागया. दैवी कुलो रेतीर मंदिराच्या मुखार येवंक आसच्या सर्व रेतीऱ्यां पासत आमी मागया. सर्व रितींनी हांगासर येवच्या हर एक भावार्थी लोकांक बरेपण सोडच्याक जिणी बदलापाक आनी सर्व रितीन भावार्थी जिणी दृढ करच्याक मेळचो अवकाश गळसून जिवीत तांचे बरें करच्याक तांकां देवाचो आदार आमी मागया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. सदांच आमच्या जिवितांत तुजी काकुळट आनी दया आनी याळण सर्व रितीने आमच्या जिणेचें परिवर्तन करून तुका मानता तसली भावार्थी जिणी जिवंक आमकां करपा लाभय. हे मागणे आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया मारिफात. आमेन. देव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा, जावन आमची काणी तुज्या पातकी भुरग्यांकय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा, मोग तुजो म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या मुख्य पवित्र सभेच्या दावा सर्वस्पर मानून घेवं. देवा सगळ्यांच्या दयाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन आमा पातक्यांचेर तुजी करुणायेची दिश्ट घाल आनी आमच्याच पातकांचे बक्षणे आमी मागतना आमच्या भावा भयणींनी आमचेर केल्ले गुन्यांव कुशेन बक्षूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय पारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वंदवण्यो दामोन तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांत असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापयच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सत आनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय हो सर्गी तुका जय हो सर्गी तुका जय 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 हो सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 पूर्ण सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावडतसो गुट परगटुया सम्या जेसू तुझे मरण आमी समारंभा तुझे पुनर्जीवन आमी परगडता तुझ्या येण्या सम्या जेसू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो उगडास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीं सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. क्रिस्त देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. आपल्या जिणी परिवर्तनाद्वारी देवा थंय फाटीं परतूंक उलो दिता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. जेजू मोजे थंय राव, जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे थंय राव, जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. प्रार्थुया. दयाळ बापा, दैवीक जिविताचें जेवण आमी घेतलां आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींच्या उण्यान आमी दादोशी जाल्याव, तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें दैवीक जिवीत मोगाच्या करण्यांनी सुफळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. भोगोस बापा मोगाच्या बापय मोनो आडबर नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय म्हूण पाकेता. सोर्मोजी पाकां कांठाळता आयच्यान दी सकट सांडटा. ये जेजू हांव काकूत मागता
दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोजी पात तांकां ढाळता आयच्यान ती सकट सांडटा